तो पुरी मिलाग्री तो पुरी मार्गांव पणजे वेताना तो पुरी सामका दिसता हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान सोबत थंयसर येता भावार्थान मागलेली वस्ती सगळ्यांक आमकां मेवता बांबोले बेसुवातेर जायते आक्सिडेंट घडटाले तशेंच जायते वायट घडोवन लोक भियोन दीस काडटाले देखून गांवचे मनीस टुरिस्ट बांदूंक फुडें चल्ले टुरिस्ट आनी बांदतकूच वायट कावज ते बंद जाले बांबोले तो पुरी मिलाग्री तो पुरी मार्गांव पणजे वेताना तो पुरी सामका दिसता हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान सोबत थंयसर येता भावार्थान मागलेली वस्ती सगळ्यांक आमकां मेवता कुरीस बांदून थोड्याच तेंपान थंयसर वजाप घडले वेलसांव गांवचे एक चेडूं हार जावन दोल्लेले जायत्या दोतोराक दाखोवन निमणे खुर्साची हाडले खुर्साची मिलाक पडोन चेडूं चलोन घरा गेले बांबोले तो पुरी मिलाग्री तो पुरी गोरचे वोंताक पिडे वोंताक सदांच पावता हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान सोबत थंयसर येता भावार्थान मागलेली वस्ती सगळ्यांक आमकां मेवता भावार्थान मागोन जायत्या बेकार आसलेल्यांक नोकरी मेवली भुरगीं नासलेल्यांक भुरगीं दिवन आशा पुरी केली कुड्डे बरे जाले मोन्यांक पासून जाब सुटली भावार्थान खुर्सा लागीं मागलेली वस्त मेवतेली बांबोले तो पुरी मिलाग्री तो पुरी भायले मनीस पासून तुजेशी येतात मारून जावं फुलांनी पेटोयता सोबत आमी मागता वाडो आनी थोडो ह्या खुर्साचेर वता बांबोले तो पुरी मिलाग्री तो पुरी बांबोले तो पुरी मिलाग्री तो पुरी